शैलेश गांवस हांव आसा सध्या गोंयच्या भायर आनी हो व्हिडिओ करपाचो मेन कारण म्हटल्यार लोकांच्या नजर लिपोवन म्हणजे लोकांच्या नजरेक लिपोवन बिचोले महालान म्हणजे सरवणा म्हणटा त्या जाग्यार रातचे खंय 2 हत्ती हाडले. तशेंच आनी एक गजाल आयकोंक येयल्या की एक 900 भटांक घेवन व्हडलो होम घालपाचें आसा. आतां हत्ती हाडप हो बेकायदेशीर. बेकायदेशीर कसो हे सगळ्यांक खबर आसा. ह्या 900 भटांचेर ह्या हत्तीचेर एक बरी कविता बरोवपाचें हांवें थारायलां आनी हांव ती कविता बरयतलों. म्हाजी विनंती आसा सगळ्या गोंयकारांक ही कविता म्हाजी तुमी सुरवातच्यान एंड म्हणजे लास्ट पासून आयकची आनी गोंयचें राजकारण म्हणजे कितें कशें आनी कोणा खातीर